सरकारी काम वर्सभर थांब अशी एक म्हण आसा. गोंय सरकाराच्या भौशीक बांदकाम विभागाक ती ज्युस्ता ज्युस्त लागू पडटा. कुंकळ्ळे पीडब्ल्यूडीची उदका पायपलायन फुटल्यार 3 म्हयने जाले. लोकांनी संबंदिताक ते विशीं जाणविकाय करूनय दिली, पूण सरकारी अधिकाऱ्यांची फकत धुकला धुकली चल्ल्या. पूण ह्या उदकाक लागून वाठारांतल्या लोकांचो जीव धोक्यांत आयला. आयकयात थळाव्यांक. आनी हांगा जे काम करता पळय न्ही, ते पंप ऑपरेटर बीन आसात, तांकां हांवें वचोन सांगलें की हें उदक बाबा हांगा लिकेज जाता, 3 म्हयने जाले म्हणून. आनी जेन्ना हे उदका ते सांगता, ही लायन आमगे न्ही, ती लायन तेंगे न्ही म्हणटात. मेन लायन तांकां वचोन सांगलें न्हयाबानार वचोन, ते सांगता मेन लायन आमगे न्हू ही, ही भायराबानार त्या सायडच्यान लायन गेली, ती लोकल लायन. तांकां वचोन सांगलें, बाबा तुमगे दोन वेळा सांगलें तांकां. ते सांगता म्हाका हांगा कंप्लेन कर, थंय कंप्लेन कर. अरे, तुमकां इन्फॉर्म केलें जाल्यार तुमगे ऑफिसान तुमी सांगपा जाय न्ही. आं, जे हें उदक भायर वयता, हांगा म्हशी गोठेतात. म्हशी गोठेता जाल्यार ते उदक उदका प्रेशर कमी आसता पळय, हेंच उदक परत लायनी देंवता आनी तांकां मागीर खोदूळ मेळटा. आणि हे हे लोक मालूय मारतात. पडटा उदक. हय, आनी हे लोक ते उदक पिता खोदूळ करून. म्हणजे इतले सांगून सुद्धा काय केलं ना? सांगून सुद्दां कांयच करना. आतां ते म्हाका कितें सांगता थोडे लोक, ते भुरगे, अरे, हें उदक अशें कशें येता म्हणल्यार, ना, आमी हे आयदनां दवरतात आनी ते मागीर निवळटरी ते सकयल राब बसता आनी आमी वयलें उदक पितात गरम करून, अशें म्हणून म्हाका एक आमगे भुरगे सांगता सायडीचे. हे हांगा कोण पळयना. हा, म्हणजे इतले पाडे उदक लोक पितात. पितात आनी लोक दुयेंस पडपाना आनी कितें जातलें रे ह्या लोकांक? पांचशे कळना, लोकांक कळना न्ही. ही चूक हेंची, पीडब्ल्यूडी खातें. ते आत कांयच पळयना. कांयच पळयना. आतां तांकां सांगल्यार कालूच सांगता म्हाका, तूं वचून हांगा कंप्लेन कर मरे, थंय कंप्लेन कर मरे. एक कंप्लेन तुमी सांगले जाल्यार तुमगे ऑफिसान तुमी इन्फॉर्म करपा जात न्ही. तुमी ऑपरेटर म्हणून वयता, ओके, लेबर आसा तुमचे कडेन, हाडून लिकेज मारपा जाता. 3 म्हयने जावन गेले. आज तुमकां आमी परती दाखयता, जे पीडब्ल्यूडी वॉटर डिपार्टमेंट जे आसा ते कशे लोकांक जे पाडे उदक, जितूंक म्हशी गोठेतात, दुकरू गोठेतात, सुणी गोठेतात, ह्या जनावरांची उदक लोक पिवन कशें बरें ना जाता ते आमी आज दाखयता तुमकां. आमच्या फाटल्यान पळोवया तुमी. आनी आतांच जे हांगचे लोक जे आसा तेणी सांगले कडेन आसा, अक्षरात ते पाडेले उदक पितात. हेजेर सरकार खंयच गंभीर ना. ह्या जी ऑथॉरिटी आसा आनी हांगा जे जे अ, जे डिपार्टमेंट आसा, ह्या सगळ्यांचेर हांगा कारवाय जावपा जाय आनी हांकां चडांत चड हांकां सस्पेन्शन ऑर्डर काडपा जाय अशें लोक मागतात. कित्याक हे कित्याक कोता येना, फक्त पयशे घेता, पगार घेता म्हयन्याचो आनी वयतात आनी हांगा लोकांलो मरणाचो दीस येता. गोवा 360 खातीर नेवेबान कुंकळी साकून रमेश नायक रावत.